Welcome back to Ingwa News. Mopa Airport Police have booked Uber and driver Devendra Satardekar for allegedly operating without a valid state permit, violating transport law. The FIR was lodged by Assistant Director of Transport under BNS Session 223 and 318(3). सो व्हेरी गुड इवनिंग सगळ्यान पयलें प्रेसाक मिडियाक हांव थँक्यू म्हणटा जे आमचे जी स्टोरी जी आसता आमचे जे दूख आसता ते मिडियाचेर हाडटा म्हण थँक्यू म्हणटा. आयज आमी कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले. आयज तेच भाशेन वेन्सी सर एसेंब्ली काबार करून रातची 12:30 जाली तो आयज आमचे बारा कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर आहा. तेकाय थँक्यू म्हणटा. एक उल्याचेर एक फोनाचेर तो धांवन येयलो म्हूण. सो आयज आमी कितें केलें, म्हाजो कोण एकलो गेस्ट येतालो, हांव एअरपोर्टार वचूंक पावोंक ना. सो हांवें कितें केलें, ताका सांगलें एक एअरपोर्टार टॅक्सी घे आनी तूं यो म्हूण सांगलें, बेनावली यो म्हूण. सो तो काडलें गाडी, कितें तेणें पयलीं कितें बूक केली, ताका उबराची कितें मेळ्ळी, तो गाडी घेतला आनी तो येयलो. ताका येता थंय विचारलें, बाबा तूं कसो तुम लोग कैसा आया काय म्हणल्यार ते म्हणूंक लागले आम उबर करके आया म्हूण. तेन्ना गाडी धरली आनी आमी कोलवा पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केली. गाडी पळय हिंगा फाटल्यान आहा. सो हेज्याकीन पयलें आमी लास्ट फ्रायडे आमी कंप्लेंट केल्लें ओला उबर गोंयांत चलता म्हूण इलिगल. सो CM सरान हांव एसेंब्लीन स्टेटमेंट केल्लो की उबर चलोना म्हूण गोंयांत. सो आयज आमी सेम पत्ते आयज रिपीट शो जाला आनी आयज आमी वेन्सी सराक आपोवन हाडला की ही मागणी आमची जी दूख आहा ती फाल्यां एसेंब्लीन तिका मांडची म्हूण. सो थँक्यू म्हणटा वेन्सी सराक ताका लागून. आता कालीच उलयलाय आनी कालीच ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस विरेशू उलयला, सगळे उलयलाय. आनी काल एक्चुअली हे एपाचेर सोन उबरागे एपाचेर सोन बूक करपा सोदताले. सगळे ऑपोजिशन एकठांय जावन बूक करपा सोदताले आनी घडये थोडे रुलिंगा आमदारा नांवाचे बूक करून तांकां व्हरपाक एसेंब्लीसून मोपा एअरपोर्टार व्हरपाक आमगे बूक करपाक प्रयत्न आहलो. बट तें जायना जालें एप. आनी म्हाका दिसता एक तेंचे मतीन येयलें की तेम वचोन तो एपाचेर डावनलोड करचें म्हणून. आनी तेम वचोन मोपा एअरपोर्टाचेर तो एपाचेर बूक केलें आनी मोपा टू भाणाल येवपाक, दाबोली येवपाक तेमी बुकींग केलें. आनी हे बुकिंगाचेर आज हे सांपडलें की उबर चलत म्हूण. आनी तो ड्रायव्हराक उलयले, तो भुरगो वास्कोचो, आनी तो म्हणटा सुमार 2 म्हयने मायजू जाले की हो एप घेवन ते ऑपरेट कोताय. आतां आमगे एकूच हें की समज ते एपाचेर कोणू बायल मनीस तो गाडी बूक केल्ली, इल्लिगल एप तें आतां गव्हर्मेंटान अप्रूव केलें नाय, CMनूय सांगलो आहा कालीच की इल्लिगल म्हूण. सो अशे इल्लिगल एप जे ऑथरायज नाय गोंयांत, तेंचे कोणूय बायल मनीस बसोली आनी ते बायल मनशाक कितेंय जालें जाल्यार आवाज कितें म्हूण जातलो, आवाज जातलो की टॅक्सी ड्रायव्हरा बारा वयता आसतना त्या बायल मनशा इन्सिडेंट जाल्या या चोरी जाल्या. आनी टॅक्सी ड्रायव्ह हुंचो ना, हें दीस इज द प्रॉब्लम. अशें करून आज गोंयांत ज्यो घडण्यो जाताय टॅग जाता की टॅक्सी ड्रायव्हर, पूण ते टॅक्सी ड्रायव्हर हुंच एपाचेर सोन चलताय. आज गोवा मायल चलता, कितुली वर्सां जालीं. कोण भुरगीं गाडी चलयताय, कोण गोंयकार, कोण भायले, हिंगा कांय मुडपाकूय भिरांत जाता. बट फायनली इल्लिगल एप घेवन हें चलोवपाचो हें धंदो बंद जावपाचो. हिंग सद्या एकूच वस्त चलपा जाय जें आमी सदां सांगताय, एप एग्रिगेटर एप गोंयांत एलाव करपा शिरपणा. कित्याक अशें करून मल्टिपल एप येतले, धंदो जो आहा लोकलां कडेन जे आमगे भुरग्यांक हातीन धंदो आहा तो धंदो पाड जातलो, सेफ्टी जी आहा ती पाड जातली. आनी हेज्या मुखार म्हाका दिसता गोंया मागीर आनी आमकां आनी धंदो करपा भुरगीं कोण उरपा नाय. तुमकां जे हे भुरगीं दिसती पळय हे भुरगे आज गोंय धंदो करपा रावले. कित्याक पासपोर्ट काडून वचपा भुरगे जे वचपा आसले ते जायत जाण गेले अशें करून धंदो करपा मेळना. आनी आमी जर तरी हेंकां आहाय तेंकांय धंदो जर तरी पाड केलो, म्हाका दिसता दीस इज नॉट गोइंग टू टेक अस एनीवेर. आमकां एश्युरन्स दिलो आहा की 20 तारखेर या 22 तारखेर 20th या 22nd ऑफ ऑगस्ट ह्या म्हयन्याक सगळे ऑपोजिशन MLA जे कोस्टल बेल्टा MLA आहाय, टॅक्सी जे आमगे भुरगे जे एसोसिएशन आहा तेंगे मेंबर्स आहाय, तेंक सगळ्यांक हाडून हेजे भासाभास करपाक. बट प्रायमरी इज भासाभास कित्याचेर, नॉट ऑन द एग्रिगेटर एप. एग्रिगेटर एप आमकां नाका म्हूण सांगलो आहा. भासाभास करपा जाय जाल्यार डिजिटल. हिंग कोलवासावन मडगांव वचपा जाय जाल्यार कितू पयशे, कोलवासावन दाबोली वचपा जाय डिजिटल येवपाक, ताकी तोंडान सांगना जावपाक. बरें डिजिटल करपाक आमगे सगळे भुरगे रेडी आहाय. कितकोन डिजिटल करपा जाय तें आतां भासाभास करपाची. प्रत्येक हॉटेलान आपल्यागे रेट डिजिटल घालपाची आनी GPayचे हारी करपाक लावपाची या कितकोन करपाचें डिजिटल. पूण एप घेवन डिजिटल करपाचें हें आमकां नाका. कित्याक एप जरी तर केलो जाल्यार मल्टिपल एग्रिगेटर येतले आनी हे भाशेन ही परिस्थिती जातली. सो हे आज उबर म्हणली कंपनी, आनी XYZ म्हणून कंपनी येतली. सो एप हो जो आज हो उबरागे जो एप आहा हो गोंयांत चलता तो इल्लिगली चलयताय. हे भुरगो आज इल्लिगली एप डावनलोड करून गोंय आमगे हे एरिया हो चलयता.
एक गाडी आहा ती गाड्यान दवरलो ती हाल RTO बरोबर येतली हाले आमी हे सकाळी उलयतले CMA कडेन उलयतले सगळ्यां कडेन उलयतले एंड वी वील मेक शुअर दॅट दीस एप इज ब्लॉक्ड आनी हो एक एप कित्याक आमगे एपा नांव खबर आहा एपा नांव उबर दुसरो खबर आहा म्हणटा तो ओला पूण हेज भायर जोरी तोरी आनी बोला आनी कोला म्हूण जोरी तोरी एप येयले ते आमकां खबर नाय आनी ते चलताय जातले गोंयांत सो हे इलिगल एप बोला आनी कोला म्हूण जे चलताय तांकां कितकोन सोदून काडटा तूं इट इज लायक अ क्रायम मुवींग अरावंड इन द स्टेट crime moving around in the state and this crime has to be stopped. The IT has to stop, the DGP has to stop this crime because let's stop this crime before it is too late. कोणा कितें इन्सिडंट जाच पयले हे बोला आनी कोला एप बंद जावपा जाय आनी हो धंदो जो इल्लिगली हे एप एग्रिगेटर चलयताय ते म्हाका दिसता गोंयांत बंद जावपा जाय आनी सुसेग राखपा जाय जाल्यार म्हाका दिसता हे ताबडतोब वी हॅव टू ब्रिंग एंड सेंड एन ईमेल टू उबर कंपनी स्पेशली email to the Uber company saying that your app is getting downloaded and you all are authorizing म्हणजे तुम ॲपाचे जरी तो एग्रीमेंट सायन कोताय that means you are authorizing these drivers which are go unregistered drivers to run their vehicle in Goa under your application which is illegal. This is my charge. So this is what we are going to speak and we are going to make sure that justice is been given आणि हे सगळे इल्लिगल ॲप जे आहे ते बंद करपाक टर्मिनेट करप. थँक्यू. सराक देव बरें जावं म्हणटा पयले सुवातेर की आज 12:30 न्हू 1:45 जाले सर एसेंब्लीन तुमकां खबर आसा आज सगळे भायर येवन बसलेले जे डिमांड तेंच्यांनी पळय ऑपोजिशनाचो इतलो थंयसर बोवा केलो आसतना सुद्दां पास केल्ले आसा सराचें चड देव बरें जावं म्हणटा आनी आयज तुमी पळयलां आसलें की आमच्या एका फ्रेंडान उबर बूक केला आनी येयलो तेणें ऑनलायन बूक केला आनी जेन्ना पळय CM म्हणटा की उबर हांगा गोंयांत चलना म्हणून तरी आयज हे प्रूव जालें सेकेंड प्रूव केलें आतां की बाबा उबर गोंयांत चलता म्हणून ह्या खातीर हेचेर CM सरान जाता तितले स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी तो उबर जो आसा पळय तो गोंयांचो काडून उडोवपाचो जाल्यारूच आमी सगळे सॅटिस्फाय जातले. थँक्यू वेरी मच.